बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. लुका सुवंजेल अध्याय 12 वाक्य 30 आणि 4. लूक चॅप्टर 12 वर्स 34. कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. मोगाच्यानो क्रिस्ती बावार्थान जियोवची आमी आयच्या ह्या बागे दिसा सोम्या सरशीन आयल्या. ताचो मोग नियाळटां आनी ताका अर्गां दिता. प्रत्येक रितीन आमच्या सोम्याक आमच्या जिवितांतलें दिर्वें आनी वर्तें दायज म्हण मानून घेवन ह्या रादान करच्याक आमी सांगाता जमल्या. वर्त्या मोगान सोम्यान आमकां ताच्या सांगातपणांत एकवटचें भाग फावो केला. तर आज ताचें हाजेरपण बगून ताची स्तुती गावया आनी ताका अर्गां दिवया. गावन गीत स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A10 पेज 25. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. हुंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेता राखोन आसा. हुंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंतांत राखोन आसा. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगातीताय, कष्टान वारान सांबाळून व्हरताय. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. अंकारान तूं दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. अंकारान तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोप जेजू वंदन तुका. पुत्रान तुज्या मोतबूज वाडायता, मासान तुज्या घटाय दिता. पुत्रान तुज्या मोतवूज वाडायताय, मासान तुज्या घटाय दिताय. स्वादिक जेजू नामान तुका,
दुर्लभ जेजू वंदन तुका स्वादिक जेजू नमन तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 रगानी ओगळाम तुका सुमया जेसू आराधना स्तुती मान आणि महिमा तुका फावो या वरत्या दिसा बसो तुका आमी अर्गादिता तुवें आमकां हे आराधना करच्याक तुजी स्तुती करच्याक तुझ्या नावाची महिमा वाकणच्याक हांगासर एकठांय आमची जिणी पवित्र करूंक आस तुझ्या कृपा आशिर्वादांनी भरच्याक तुवें आमकां तुजो मोग प्रगट करच्याक अवकाश फावो केलाय मोगळा जेजू हे आराधन करून तुजी स्तुती करूंक आनी तुका दिनवास पाठोवंक आनी तुज्या मोगांचो आनी हर एक रितीन तुवें पाठोवच्या कृपे आशिर्वादांचो उडास काडून तुका अर्घ दिवंक आमी आयल्या हालेलुया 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 सदांच संवसारांत दिरवें पुंजावन आमचे जिणेंत ह्या संगतींचेर बळवंत जाता म्हणलें चिंती नासतना सर्गार दिरवें पुंजावन आमची जिवितां वाट भावार्थाच्या संगतींनी बळवंत करूंक आपोवणें दिलेल्या मोगळा जेजू तुका जाव अर्घ आनी होगळाप तुजो मोग तुजो संगात तुजो आदार नियाळून आमी हें आराधन करता आसतना भावार्थी संगतीचो प्रकाश सदां दीस आमच्या जिवितांत आस जय तेदो आमची जिणी बापा आमकां रचलेल्या इराद्या पासोत चलता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलाय आनी ह्या द्वारे तुज्या जिवितांत तें खरें जाल्लें आनी पवित्र सभे मुखांतर आयकलां आनी त्या भावार्थान आमी मानून घेता वचूया ह्या वर्त्या बेसांवा पासत आनी सर्व कृपे आशिर्वादां पासत तुका आमी अर्घां दिता वचूया मोगळा जेजू आमची जिवितां वाट आनी सर्व रितींनी सर्गी राजाच्या शेगुणांनी आमी भरच्याक तुवें आमकां तुज्या मोगान भरलाय आनी तुजो भरपूर संगात आमकां दिलाय तुज्या मोलेक रगत वारोवन आमी आमच्या जिवितांत चुकलेल्या वेळार संवसारी संगतींक लब्धोवन जिणी त्या वाटेन वंदवल्ल्या वेळार आनी भावार्थाचो उजवाड क्षीण वा उणो जाताना तुवें केल्लो तुज्या जिविताचो त्याग सॅक्रिफीस उगडासाक हाडून आनी तुज्या जिविताच्या समर्पणाद्वारे लाभयलेलें पातकाचें बोगसाणें नियाळून परत त्या भावार्थाच्या उजवाडान परसळच्या हिंडाक फाटीं हाडताय तुजो मोग निरंतरी अपरिमीत रितीन आमच्या जिवितांत आसा म्हणलें तुवें दाखोवन दिलाय सोमया ह्या वर्त्या बेसांवा पासत तुका आमी दिनवास पाठयता आनी तुजी स्तुती गाता कीर्तन 130 आनी 2 वाक्य 13 ते 14 Psalm 132 verses 13 and 14 सर्वेस्परान सियोन विंचून काडला ते आपले निवास स्थान करूंक ताका जाय आसलें हे म्हजें शाश्वत निवास स्थान हांगा हांव वस्ती करतलो तें म्हाका जाय आसलें वय मोगळ्या सुमया करेंच सर्वेस्परान इस्रायल परजेचेर आसलेलो कंत हुस्को हांगासर कीर्तनगार दाखयता हर एकली
आम्ही त्या देवाची मंदिर आणि सर्वेस्पर देव आमच्या काळजांनी वस्ती करूंक आशेता म्हणलें. कीर्तनगार आपल्या बोगणांनी प्रगट करता आसतना तुवें तुज्या संवसारी येण्याद्वारे आमकां बापा लागीं राजी करून परत ते निवास स्थान पवित्र करच्याक अवकाश करून दिलाय. हर एका संगतीने सोम्या बापाच्या त्या एकवटान जियोवच्याक तुझी कृपा आशीर्वाद आमचेर तूं पाठयताय. आनी बापा हांव उमाळच्या परिमीत मोगान तूं आमकां आरावन धरताय. सोम्या ह्या सर्व बेसांवा पासत तुका हांव वर्गां दिता, तुजी स्तुती गाता. तुजो मोग निरंतरी आमच्या काळजांत आसून त्या मोगांत आमी सदां जियोवच्याक आमचे उणेपण अस्कत कांय संवसारी संगतींक आसची वंदवणी आमची जिणी बावडताच्या प्रकाशांतावन पयस राना जावच्याक तुज्या जिविताचें समर्पण केलाय. हर एक कंतूस आमचेर दाखयलाय. देखून तुका हांव वर्गां दिता आनी घातां गीत जेजो पदवेदार ताजो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वदा. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको बी 68 पेज 73. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यान आणि मागण्यात मान आणि गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या राया. आणि ध्यान आणि मागण्यात मान आणि गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या राया. जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. जेजू काकुळदार आमकां मोक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. पदकाच्या कोंडान बुडोन आसलेल्या आत्म्या म्हज्या धूर नितळ तो करता. पातकाच्या कोटान बुडून असलेल्या आत्म्या म्हज्या धूर नितळ तो करता. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यान आणि मागण्यान मान आणि गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या राया. आणि ध्यान आणि मागण्यान मान आणि गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या राया. म्हज्या जिवितांत दंडळची मेटा भद्र कडपावय तो रावयता. म्हज्या जिवितान दंडळची मेटा भद्र कडपा वयर तो रावयता. नव्या जिविताक म्हज्या ताळ्यांत एक नवे गायन तो गावयता. नव्या जिविताक म्हज्या ताळ्यांत एक नवे गायन तो गावयता.
Hallelujah. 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 ध्यान आणि मागण्या मान आणि गौरव देव्या सदांतक आमच्या राया आणि ध्यान आणि मागण्या मान आणि गौरव देव्या सदांतक आमच्या राया आणि ध्यान आणि मागण्या मान आणि गौरव देव्या सदांतक आमच्या राया Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. स्तुती मान आणि महिमा तुका फो आखणी तुका आराधन तुका स्तुती तुका स्तुत्या तू वर्तो देव आमच्या जीवितान बरे पूर्ण पटून स्तुती आमची जिणी बरी कर स्तुती तुका सावरकान तुका सावगळा तुका साव स्तुती तुका सावारी तुका साव महिमा तुका सावरदान स्तुती हालेलुया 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 हालेलुया. Mateo Vangel अध्याय 6 वाक्य 19 Matthew chapter 6 verse 19. संवसारांत तुमकां दिरवें पुंजाय नाकात हांगा कलंब मांडटा आनी कीड खाता आनी चोर कन्ना घालून नागयतात. मुगाळा जेजू ह्या उतरांनी शिसांक तुवें जागवण दिली. ताणें तांच्या बाबतीं जिविताचो महत्व कितें तें समजून घेवंक तुवें अवकाश दिलोय. हर एका रितीने तांच्या जिविताचो इरादो आनी तुजो पाटलाव केलेल्याचो इरादो कितें तें जावन आसा तें तुवें तांकां स्पश्ट केलें सोमया. मोगळा जेजू संवसारांत आमी जियेतना ग्रेस्त काय यशस्वी होगळीक केल्ल्या कामाक मेळची शाबासकी अधिकार सुशेगायचें जिवीत आशेवन सबार संगती जिवितांत आपणावंक आमी प्रयत्न करता सोमया. आनी सबार रितींनी आमचे मनशा सैब आमकां आमचे जिविता पयन त्या दिशेन व्हरता. सबार तरांनी तुजो मोग परत आनी परत नियाळून बावळतान फाटी येवंक तूं आमकां अवकाश दितना आमच्या उणेपणाचो अस्कत काय स्वामी संवसारी संगतींक लबदोन जियेल्ल्या जिविताचो उडास येता. बेजाराय जाता खंत आमी उसारताव आनी त्या द्वारे तुजे सरशी फाटी येवचो आनी तुका वेंगून रावचो अवकाश तुवें दिवचो तो आमी नियाळता सोमया. सबार रितीने आमचें बोळ आनी सकत कितें तें आसा ह्यो संवसारी संगती आपणावच्याक आमी वेळ करशिता आनी तो वेळ करसून जिवितांत सबार पावटी निरासपण आपणायिल्लें आसा. पूण येदोळ म्हणसर हांवें सोडलेल्या सर्व यशस्वेंत म्हज्या जिविताची तान बागोवंक त्यो संगती साध्य जावंक नात सोमया. पयशे आमकां एक घर आपणावंक साध्य जायशें करता पूण मोगान बांदलेलें कुटुंब न्हय सोमया. वखदां आमकां जिवीत लांबोवंक वा अस्कत नितराणी जाल्लें जिवीत बळवंत करूंक अवकाश दितात पूण सासनीक जिविताक त्यो संगती व्हरूंक आमकां सकनात सोमया. यशस्वी आमच्या जिवितांत हेरांची शाबासकी पाठोवंक शकतात पूण नीज काळज सो संतोष आनी शांती दिवंक शकनात. केवल तू मात्र सोमया. केवल तू मात्र मोगाळा जेजू सर्गींच्या ग्रेस्तकायेन
भरलेल्या जिवितात चालीन विणलेले जिवीत आणि तांतू मेळसो संतोष आणि शांती दिवंक शकताय. मोगळ्या सुमया म्हज्या जिवितांत सबार पावटी ह्या संवसारी संगतीक मेतेर जाल्ली जिणी समकोन तुजे तावन हांव पयस सरला आणि आयचे वांजेलाचे वाचप हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत तुजे थंय एकवटलेल्या जिविताचो प्रकाश आपणावंक अवकाश करून दितात. आयच्या वांजेलांत मोगळ्या सुमया तुवेंशी सांगले दोळो कुडीचो दिवो आणि हर एक रितीन तो दिवो जावन बरें आशिल्ल्या वेळार बऱ्यो संगती केलेल्या वेळार थंयसर त्या सगळ्या कुडींत त्या सगळ्या जिवितांत जिविताच्या चालींत उजवाड प्रकाश परसळटा आणि जिवीत सगळें उजवाडाचें जाता म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. जर तर तो कुडीचो दिवो काळोख पसारूंक मात्र अवकाश करून दिता तर जिवितांत तुजे सरशीन येवचो आनी तुका अनुभव करचो अवकाश दिवंक शकना म्हणलें तूं आज स्पश्ट करताय. फिलिपिकारांक बरयलेलें पत्र अध्याय 3 वाक्य 8. Philippians chapter 3 verse 8. जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सुमयाचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखता. ताचे पासून तूं सर्व वस्तूंचो नश्ट हांवें बगला. वय सुमया सांपावलान फिलिपिकारांक उद्देशून बरयलेली ही उतरां तुका वळखून तुका हर एक रितीन आपल्या अत्युत्तम फायद्याक सरी करून हर एक संगती संवसारी वंदवण्याचो संगती खंयच्याच रितीन लांब काळाक बाळगूंक शकनात वा तो संतोष दिवंक शकनात म्हणलें सांपावल थंयसर स्पश्ट करता आसतना म्हज्या जिवितांत म्हज्या सर्व संवसारी संगतींत अत्युत्तम फायद्याक केवल तू मात्र केवल तुझे जिवीत मात्र केवल तो क्रिस्ती भावार्थ मात्र म्हणलें वळखून घेवन म्हजी जिणी जियोंक म्हाका करपा दी. मोगळ्या जेसू आयच्या दिसा सांपावलाची ही उतरां घेवन म्हजें हें जिवीत सर्गी राज्याच्या मौल्यांनी भरलेलें जिवीत जावन बदलूंक हांव आशेतां. म्हाका तूं करपा दी. म्हाका तूं तुज्या मोगान बर. म्हाका तूं तुजो सांगात दी. म्हाका तुजी बेस्सवां पाठय. सबार पावटी संवसारी संगतीच म्हज्या जिविताचें मोल अदीक दिरवें जालां. सबार पावटी त्या संगतीक लबदोन तुका हांव विसरलां सुमया. तुज्या मोगान बरोवन ही म्हजी जिणी बळवंत करच्याक हांव चुकलां सुमया. आज म्हजी ती संवसारी संगतीक लक्ती जाल्ली जिविताची लबदवणी काडून बेतनीच्या मोरये बरी तुज्या पांयांतळी बसून तुका आयकूंक हांव आशेतां. जाकेवान संवसारी ग्रेस्त काय व्हडली म्हूण चिंतून सूंक वसूल करची आपली व्याप्त करता आसतना जबाबदारी पाळटा आसतना आपणाक तें संवसारी दिरवें पुंजयलें पूण तूं मेळटा आसतना ताका ताच्या जिविताचें रितेपण ताच्या जिवितांतलें नासमाधान कितें अशांती कितें तें समजलें देखून तुका आपणावन तुवें ताच्या घरा वस्ती करचो अवकाश करून दिता आसतना ताचें काळीज बदललें सुमया. हर एक संगती ताणें सांडल्यो दोडत्या मापान आपूण कितें अनुपकार हेरांक केला लुकसाण हेरांक केलां तें दोडत्या मापान फारीक करता. कित्याक ताच्या जिवितांत
ताच्या वर तें दायज मेळ्ळां म्हणलें ताणें आपल्या जिवितांत स्पश्ट केलें. वैसुमिया, सदां दीस तुका हांव ताणेतां, सदां दीस तुका हांव वाशेतां, सदां दीस तुज्या मोगान बरोवन ही म्हजी जिणी बळवंत करूंक हांव वाशेतां. पूण संवसारी संगती म्हजी जिणी त्या संगतींनी सलीसायन जियोवच्याक बावड तसो परजड आसा करच्याक सोडिनात. वा त्या बावडताच्या संगतींक हांव म्हज्या जिवितांत इडें करून दिना. आयच्या दिसा तुवें लाभयलेलें तें देवाचें उतर, तें पवित्र पुस्तकाचें उतर, त्या सर्गींच्या राज्याच्या मौल्यांनी बरशें जिविताचें उतर सदांच म्हजी जिणी बावडतान जिवच्याक आदार जावं दी. बावडताच्यो संगती आपणावन संवसारी संगतींक हांवें लब्ध नासतना, संवसारी यशस्वेक होगडीकेक म्हजी जिणी लक्ती जावन जियेनासतना म्हज्या जिवितांत आसची जबाबदारी क्रिस्ती बावडती जिविताचो परमळ हेरांक फांकोवचें जिवीत जावन बदलूंक म्हाका तूं करपा दी. मोगडा सुमया, तुज्या मोगान म्हाका बरं, तुज्या सांगातपणान म्हाका बरं. मोगाड भावन आनी भयणीन आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ताक करया. सोमयान आमकां ताच्या मोगान भरला, सोमयान आमकां तसो सांगात दिला. आयच्या दिसा सर्गराजांत दिरवी पुंजोवचे खातीर आमच्या जिवितांत बावडतसो परचड क्रिस्ती जिविताक सर्गींच्या राज्याच्या मौल्यांनी बदलेल्या जिविताक प्रामुख्यता दिवंक ताणें आपयला. हर एक रितीन तो बावडतसो परजड आयच्या दिसा सगळ्या आमच्या कामांनी जबाबदारीन आमच्या जिविताच्या चालींत आसा करच्याक आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या साक्रामेंतांतल्या जेजू थंय आमी करया. आनी गावया गीत सोमया म्हज्या तुका हांव ताणयला, आसरो सोदून आयला. दैवी गायना बुकांत गीत संकोई 47 पेज 135. सोम्या मुजा तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोमया आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी, तुजे लागीं आसात पुत्रा जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुझ्या पुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणयला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला.
सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो तुझ्याच आत्म्यान म्हाका पवित कर तुझे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित कर तुझे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आमच्यो गरजो आनी ते सवान सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आतां आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक हाजर दितात प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा 6th बर्थडे रोझेल डिसोजा सेसिलिया डिसोजा बेळवाय मारिटा डिसोजा जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाक दितात एक अवघडांतले राखून वन शाबीत दवरलेल्या पासो तो देवाक दिता क्रिस्तीन डिसोजा जल्मा दिसा बाबतीन देवाक फाटयता मारिटा देवाक दिता DL विक्टोरिया मिनेजस आंजबडव्यांच्या आनी संतांच्या मनाक देवाक दिता रुही लोबो दैविक आकुळतीच्या मनाक देवाक दिता रिटा डिसोजा सांत आंतोनी पदवाचो सांत आंतोनीच्या मनाक आपल्या पुता जिवानाक बरे IELTS स्कोर मेळ्ळ्या पासत देवाक दिता हेनरी डिसोजा देवाक दिता पॅट्रिक फेर्नांडीस थॉमस आयरीन मोंतेरो राणीपुरा जिवितांत देवाचो आदार गरजेचें म्हणलें समजून आपल्यो हर एक गरजो सक्रामेंता मुखार दवरतात प्रत्येक रितीन बऱ्या भलायके पासत एमिलिया डिसोजा आपल्या कातीची एलर्जी सगळी निवारण देवान गुण करचे पासत सेलीन डिसोजा कॅनडा आपल्या पुता जिवानाक एलिजिबिलिटी आनी वेगिन्स एंट्री मेळचे पासत देवाचो आदार मागता प्रिती डिसोजा जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिवन हर एक रितीन आपल्या जिवितांत देवाचो आदार बरी भलायकी मागता रिचर्ड कार्डोजा बऱ्या भलायके पासत मार्गरेट आनी गॅब्रियल तावरो बचपे बऱ्या भलायके पासत तावरो कुटुंबाच्या हर एक संद्यांच्या बऱ्या भलायके पासत विशेष करून मागता पामेला तावरो बचपे तावत जिवीत ह्या संवसारान चमकोन सस्नीक दायज जोडूंक गेलेल्या भावा भयणींक ससनाचो विशय मागतात सोल ऑफ डारा एल्विया दहीसर मुंबई बाय झरीन डंकन बिडेन सोल ऑफ तेरेसा डिमेल्लो बाय रसेल डिमेल्लो सोल ऑफ जीवन पेरेरा बाय प्रिसिल्ला एंड पीटर Souls in Purgatory by Priscilla and Peter, Soul of Benjamin and Crystalline Pinto by John J. D'Souza, Soul of Josephine and John D'Souza Kinigoli by Stella D'Souza and family, Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella, Soul of Mary D'Souza by D'Souza family, 8th death anniversary Bona D'Souza Mulund Mumbai by Walter and Jacinta D'Souza, Soul of Joy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella, Soul of Ignatius D'Souza Diar by Michelle, Soul of departed souls in Norona family by Norona family members, Soul of William Anthony Mendonça by Clara D'Souza, Soul of Isidore Mendonça by Clara D'Souza, Soul of Benedicta D'Souza, John D'Souza, Serafin Martha Mendonça, Thomas Sylvester Mendonça by Clara D'Souza. Second death anniversary remembrance for the soul of Juliet Montero by Victor
Montero and children, Ashwin, Sean and Swedel D'Souza. Souls in Purgatory by Christopher Tauro Bachpe. ह्या आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आयच्या दिसा सोमयातय सर्गींच्या राज्याच्या मौल्यांनी भरलेलें जिवीत जियोवच्याक दिव्य मोडी आनी साक्रामेंतला जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. दळबाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्तय मोगाळ भावानो आणि भयणीनो, हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगात आज जमल्या आवाजता. आयच्या वांजेलाचे वाचप विशेष करून आमकां स्वर्ग राज्याच्या मौल्यांनी भरलेले जिविता दिर्वे आपणावच्याक सोमी आपल्या शिसांक दिलेले आपोवणे आज आमकां दिता. हर एक रितीन आमची जिणी संवसारी संगतींक वंदवून जियेना जावच्याक पातकाच्या त्या बांदपासांत भरोवन आमी सोमयात हावन पयस सरना जावच्याक सोमी आज परत त्या सर्गींत येवशी आनी संवसारांत आमकां भावार्थाचें जिवीत जियोवंक दिलेल्या शेगुणां आनी मौल्यांत येवशी आमची दिश्ट कंचोवंक आनी ते शेगूण आपणावन जिवितांत पाळोवंक सोमी आज आपयता. सबार पावटी आमची जिणी त्या शेगुणांनी बरोवन सोमयाक मानता तसली जावं जियोवच्याक चुकल्ल्या पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बोवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बोवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापातून समसो बरवोसो आनी आमचें बोळ आमी इतले असक्त की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूंक नजो. सगळ्या काळजान आनी सर्व करणे आनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. आमी विनंती करून मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनार. आमेन. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप.
हाजयाचे आवय आताल्यान आपलो पूत मेला तें पळयतस तिणें सगळ्या रायाळ कुटुंबाचो नाश करूंक सुरू केलें. पूण जेरोबोआम रायाची धूव आनी आहाजियाची भयण जेवोशेबा हिणें आहाजियाच्या पुता जेवोशाक जीवशिमरचे आसलेल्या रायकवारा मदलो काडून व्हेलो आनी ताका ताचे वैजीणी सवें गुप्ती न्हिदच्या कुडांत दवरलो. अशें तिणें ताका आतालिया मुखलो लिपोवन ताचो जीव राखलो. आतालियाच्या राजवटकेच्या वेळार तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत 6 वर्सां लिपोवन रावलो. पूण 7व्या वर्सा जेवोयादान कारितांच्या आनी राखवाल्यांच्या अधिपतींक आपोवंक धाडलें. ताणें तांकां सर्वेस्पराच्या मंदिराक व्हेलें. तांचे कडेन एक करार केलो. तांचे कडल्यान सोपोत घेवंक लायलो आनी उपरांत तांकां रायाच्या पुताक दाखयलो. अधिपतींनी याजक जेवोयादान दिल्लें आज्ञे प्रमाणें केलें. हर एकलो आपापल्या मनशांक जावं साबताच्या दिसा काम आसलेल्यांक जावं साबताच्या दिसा सुटी आसलेल्यांक घेवन याजक जेवोयादाशी आयले. याजकान अधिपतींक मंदिरांत दवरलेले दावीद रायाचे बाले आनी डाली दिल्यो. राखवाली हर एकलो आपापल्या हातांत शस्त्रां घेवन मंदिराच्या दक्षिणे कुशीतावन उत्तरे कुशी पर्यंत वेदीचे आनी मंदिराच्या भोंवतणी रायाक हर एका कुशीन राखचे खातीर रावले. उपरांत जेवोयादान रायाच्या पुताक भायर हाडलो. ताचेर मुकुट दवरलो आनी ताच्या हातांत सल्ल्याची एक प्रती दिली. तांणी ताका राय केलो आनी ताका अभिशेक केलो आनी आपल्यो ताळयो पेटोवन ते उद्गारले, लांब जियो राय. आतालियान लोकान केल्लो आवाज आयकलो आनी ती सर्वेस्पराच्या मंदिरांत येवन लोकां सवें रावली. रिवाजे प्रमाणें राय खांब्या कडेन उबो आसलो. अधिपती आनी कोंब पुंगपी रायाच्या बगलेक आसले आनी देशाचो सगळो लोक उल्हासान भरून कोंब पुंकीत आसलो. हें सगळें तिणें पळयलें. तिणें आपली मुस्तायकी पिंजली आनी बोब मारून म्हळें, राज्यद्रोह राज्यद्रोह. तेन्ना याजक जेवोयादान सैन्याचेर अधिकार आसलेल्या अधिपतीक आज्ञा दिली, तिका भायर व्हराचे फाटल्यान कोणीय येत जाल्यार ताका तलवारीन जीवशी मारा. कित्याक याजकान पयलेंच सांगिल्लें सर्वेस्पराच्या मंदिरांत तिका जीवशी मारूंक नजो. देखून तांणी तिका धरली आनी ती गोड्यांच्या दारवाट्यांतल्यान रावळेराक गेली. तेन्ना तांणी तिका थंय जीवशी मारली. जेवोयादान सर्वेस्परा मदें आनी राया आनी लोकां मदें एक सल्लो केलो आनी आपूण देवाची परजा जावंक खुशी व्हरतात म्हूण तांणी भास दिली. ताणें राया आनी लोकां मदें एक सल्लो केलो. उपरांत देशाचो सगळो लोक बाल देवाच्या मंदिरांत गेलो आनी तांणी ताचो नाश केलो. ताच्या वेदींची आनी मुर्तींची पुर्ती पूड केली आनी बाल देवाच्या याजका मट्टनाक वेदी मुखार जीवशी मारलो. जेवोयादान सर्वेस्पराच्या मंदिरा मुखार राखवाल्यांक दवरलो. देशाचो सगळो लोक संतोशान भरलो. आतालियाक रावळेरांत जीवशी मारलेल्या उपरांत शहरांत समाधान आसलें. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परान शियोन शहर विंचोवन काडलां. आपलो निवास म्हणून
ताणें तें नेमलां. सर्वेस्परान सियोन शार विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमलां. सर्वेस्परान दाविदाक सोपोत घालून उतार दिल्लें. हें उतार तो मोडचो ना. तुज्या पुताक तुजे कुशीच्या फळाक तुज्या सिंहासनार हांव चडयतलो. सर्वेस्परान सियोन शार विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमलां. तुज्या पुतांनी म्हजो सल्लो सांबाळल्यार आनी हांवें दिल्ले उपादेश पाळल्यार तांचेय पूत तुज्या सिंहासनार चडतले आनी सदांकाल राजवट चलयतले. सर्वेस्परान सियोन शार विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमलां. खरेंच सर्वेस्परान सियोन शार विंचून काडला, तेंच आपणाचो निवास म्हणून ताची खुशी जाल्या. वो म्हज्या सासणीक विशवाचो निवास, हांगा म्हजें बिडार करूंक हांवें येवजेलां. सर्वेस्परान सियोन शार विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमलां. हांगा दावीद रुका कोंबूर हांव फुटयतलो, म्हज्या माकलेल्याचो दिवो जळतो सांबाळतलो. ताच्या दुस्मानाक लज्जेक घालतलो, पूण ताचेर म्हजो मुकुट परजळतलो. सर्वेस्परान सियोन शार विंचून काडला, आपलो निवास म्हूण ताणें तें नेमलां. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसा ती कितली बागी, सर्गींचे राज तांचे. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका तुका आसूं. येसुया. त्या वेळी जेजून आपल्या आशिसांक म्हळें, संवसारान तुमकां दिरवीं पुंजाय नाकात. हांगा कलम मांडटा आनी कीड खाता आनी सोर कन्ना घालून नागयतात. पूण दिरवीं पुंजाया सर्गार थंय कलम मांडना, कीड खायना आनी सोर कन्ना घालून नागयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें. दोळो कुडीचो दिवो तुजे दोळे सारके आसा जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो. पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलेलो उजवाडच काळोख जायत जाल्यार काळोखूच कितलो भिरांकूळ जायनाये. देवाचे उतर हे वाकरी तुका क्रिस्ता. नंबर C61, C61. जीवन मुझे सुमिया पोरते देने मका संसारिया पैना जाऊये खरे बलिदान जेजू संगी भेटो तीता हिलान कानी गोबावुंडो दाका सोरो पोदुक मासारता गोबावुंडो दाका सोरो पोदुक मासारता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयसेवेच्या आदवा सर्वेस्पोर म्हणून घेवन देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरताव. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोशणाक गरजेचें खाण जेवण सदांच आमकां फावो कर. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो शुभे असो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतूय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचें केलें ह्या खातीर सगळीं रसना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता Darbaraso serves por tu सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या आदळून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात Bavarta so good purgatoria. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जिवनपणासो मी भक्तीपणे उगडास करतां आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका आदीन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवी सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवन पुनर्सबरोस धरून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेसांची दया कर मागतां हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे ती सोपती भगवान दमदता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान विशेष करून आमचो घडणार सारनोळ जुजे फ्रेनार्ड मेर्स एसवरीचे मारतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सुडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपडतो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बागने आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. जोडची पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक पयलली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर आमचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर 50 आनी 100. गीत नंबर D56. सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या. रक्ता मासा तुज्या म्हाका दादोस तूं कर जेजू म्हज्या. तूं सोम्या आसल्यार मुझे बराबर नाका म्हाका दुसरो आधार. संवसारांत ह्या जिणये तारू मुझे सुरक्षीत न्हय ते तुजे विने. ये जेजू काळजान म्हज्या जादर जिणयेंत म्हज्या. ये जेजू काळजान म्हज्या जादर जिणयेंत म्हज्या. प्रार्थुया. प्रेतीच्या बापा तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण तुजे सोबे आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेंत काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. मोगाचनो दैवीक उलोरेतीर मंदिरातर्फे तुमकां मोगाचो प्रणाम. कालच्या दिसा कन्नडा रेतीर प्रारंभ जाल्या. विशेष करून सबार जाणां तो वांटेली जावन आसात. ह्या रेतीरेच्या यशस्वी पासत हांगासर वांटेली जावच्या सर्व लोकांनी बरेपण जोडचे पासत विशेष करून मागोंक तुमचे लागीं हांव विनंती करता. मुखल्या दिसांनी हर एक रितीन हांगासर जावच्या आध्यात्मीक वाडावळेच्या कार्यांनी वांटेली जावच्या हर एका भक्तिकातय तें बरेपण लाभच्याक तुमच्या मागण्याचो आदार दिया म्हूण विनंती करता. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित्रकत्यांनी याळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा. अर्गा तुका कुरपे सागोरा. प्रणाम तुका ये जीवदातारा.
दिवसना हांव तुझें नांव होवी जावं गवनकार तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावाळता मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दीव आमकां मागीर येवन क्रुसाचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.